Already created a lot of hype and explosion with the announcement when it got declared on the social media, with the participation of 27 players from outside Goa, top ranked, in fact top 10. केरम स्पर्धा हांव पयली फावट विटनस करता. जेचे ऑर्गनायझींग जर आमी पळयलें जाल्यार जशें मोहितान सांगलें की विशाखापट्टणमान कॉर्पोरेट कॅरम टुर्नामेंट चालू आसा, तेच लेवलीचेर हो टुर्नामेंट चालू आसा. आनी म्हाका दिसता की कॅरम हो जरी आमच्या गोंयांत ह्या टुर्नामेंटाच्या माध्यमांतसून म्हाका दिसता आमच्या नॉर्थान तरी म्हाका दिसता की आमी जे प्रसिद्धी मेळयता हेचेर जो वॉच किंवा हेचेर कंट्रोल हो आसा हो वर्ल्ड कॅरम फेडरेशनाचो, तेंचे सुपरविजनूय आसता ह्या कॅरमाचेर. आनी म्हाका दिसता हांगासर ज्या पद्दतीन म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 100 पार्टिसिपंट्स 100 हिरोज ऑफ कॅरम जे हांगासर पार्टिसिपेट जाताले हे नॅशनल लेवलीचे सुद्दां आसा. हेच तांकां प्लॅटफॉर्म आसतलो फुडल्या सुवातेचेर तांकां इंटरनॅशनलाचेर पावंड्याचेर वचपाक. म्हणजे एखाद्या यंगस्टर्सांक लागीं करून कसो प्लॅटफॉर्म दिवप हो मोहिता कडसून आमी शिकपाक जाय. हांव पयले सुवातेर आय कॉंग्रॅच्युलेट हिम बिकॉज तो एक नॅशनल पार्टीचो हालींच ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हणून ताका डिक्लेअर जाला आनी तेचे म्हाका दिसता डिक्लेरेशना नंतर म्हाका दिसता तेची पहिलीच ऍक्टिव्हिटी आसतली जे एका मोठ्या लेवलीचेर ताणें करपाचो प्रयत्न केला. की मेडवरी जाल्ल्यातून हो कॅरम टुर्नामेंट करपाचो विचार कसो केलो, कितें केलो काय खंय तरी आमी क्रिकेट फिल्डासून जावं फुटबॉलाक असो तशें रिलेटेड आसले. कॅरम बींग अ व्हेरी ब्युटिफूल स्पोर्ट, अ व्हेरी स्किलफूल स्पोर्ट. ही आतां जी कॅरम जाता आमच्या फुडल्यान आमचो अभय गॅरंटी सर बसलेले आसा ताका सर म्हणटालो की लास्ट 3 डेकेड्स ते खेळटा. त्यांनी आपलें नांव तशें केलें, मोर दॅन 90 टायटल्स टू हिज फेदर. प्लीज अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर हिम. की अभय गॅरंटी सरान ओवर ट्रेन केल्लो आसा, आयज आमच्या वांगडा मला रायला आसा. करंटली ही इज द नंबर 1 प्लेयर गोंयांत, सो ताकाय लोकांनी हे करचो मातसो ताका तसो ह्या टुर्नामेंटांनी युनीक गजाल अशी आसा की 2 टायम्स वर्ल्ड चॅम्पियन प्रशांत मोरे असले प्लेयर्स अक्रॉस द कंट्री आमच्या ह्या टुर्नामेंटाक येवपाचे आसा. आता विशाखापट्टणम सध्या टॉप लेवलचो कॉर्पोरेट टुर्नामेंट चालू आसा, तरी आसतना लोकांनी आपले डेट्स बीन पळोवन कसो तरी टायम काडलेलो आसा. 28 ते 30 प्लेयर गोंया भायले ह्या टुर्नामेंटाक पार्टिसिपेट जावपाचे आसा. गोंयचे टॉप 10 प्लेयर्स प्लस मोर दॅन 60 प्लेयर्स फ्रॉम गोवा हे ऑलरेडी आपले नाव दिल्ले आसा, कन्फर्म जाल्ले आसा. सो हो टुर्नामेंट असो जावपाचो आसा. शिवोली कॅटेगरीक आमी सेपरेट कॅटेगरी मुद्दाम जावन केल्ली आमी की खंय तरी म्हटलें आमच्या शिवोलचो गांव फाटीं व्हरूंक जायना. हो टुर्नामेंट सुद्दां सोडिया वाठारान आयज घडोवन येता. हे म्हाका अभिमान आसा की ऑल इंडिया लेवलचो टुर्नामेंटूय आमी शिवोले आमच्या सोडिया वाठारान जाल्लो आनी आयज ऑल इंडिया लेवलचो हो कॅरम टुर्नामेंट सुद्दां आमच्या सोडिया गांवांत जाता. हे खंय तरी म्हाका मनांतल्यान खोस लागता की ह्या गांवचो एक भुरगो आसून आयज आमच्या गांवांत बऱ्यांतले बरे प्लेयर जाता कॅरमाचेर पळोवपाक मेळटले. तेन्ना मागता आमच्या सगळ्या गोंयकारांक मातसो प्लीज तुमी येवचे, टुर्नामेंट पळोवचे. लास्ट दिसा हो टुर्नामेंट युट्यूब लायव्ह आसतलो, सो ती फॅसिलिटी आसतली लोकांक पळोवपाक. टॉप 8 प्लेयर्सांचे ती युट्यूब लायव्ह आसतले. त्याच्या फाटल्यान खूब मेहनत आसता, त्याच्या फाटल्यान खूब स्किल लागता. आणि कॅरम तर असो की हे प्लेयर्स हे हेरून काडचे पडटा. हे 100 पार्टिसिपंट जेन्ना हांगासर एकत्र येतात आणि ह्या भागांत जेन्ना हे पार्टिसिपेट जातात तेन्ना आज पासून म्हाका दिसता की खऱ्या अर्थान जरी विशाखापट्टणमांत जरी कॉर्पोरेट लेवलाचेर जरी टुर्नामेंट चालू आसलो जाल्यार गोंयसून हो टुर्नामेंट आसा तो त्या लेवलाचेरूच वयतलो. परत एकदा म्हाका ह्या भागान आपोवन म्हाजो तसो म्हाज्या अर्ली चायल्डहूड सिन्स माय बर्थ हो म्हाजो शिवोलेन गेला. आनी जेन्ना म्हाका हांगासर स्पोर्ट्समॅन म्हणून ह्या टुर्नामेंटान तशें लेडीजूय पार्टिसिपंट जाल्ले आहा. त्या देखून हांव लेडीजांक पार्टिसिपंट जाल्या तांकां हांव वेलकम करता. आनी हो टुर्नामेंट जर ताणें आपल्या आवडीच्या नांवान केला तो एवरी इयर जावचो. हांव मागता हेजे कडेन एवरी इयर करतो आनी हेच्याकीन बरो करतो. आनी म्हाका हे उलोवंक 2 दिली म्हणून हांव तुमकां कारणांतल्यान देव बरें करतो.